जातलो, उदकाचो प्रॉब्लम आसतलो, गार्बेजीचो प्रॉब्लम आसतलो, अश्यो खुबश्यो गोश्टी आहा. पण आयजचो जो आमचो डिमांड आहा वो आमचो रस्तो यूज करचो न्हू तेंच्यांनी, जो बारीक रस्तो आहा. TCPन तांकां एप्रोच रोड आनी एक्झिस्टींग रोड जो कायद्या प्रमाणे 6 मीटर आसपाक जाय आनी एप्रोच रोड 15 मीटर आसपाक जाय, हेज्या बगर तांकां कसलेंच परमिशन थंय दिवचें न्हू. कित्याक TCP पयलीं दिता आनी पंचायत कडून मागीर आपण दिता. सो ताका लागून आमी TCPकूच हे गाराणें आमचे सांगपाक येयल्ले. चान्स ना तसो. मेगा प्रोजेक्ट म्हणजे 400 प्लॉट. आता तितून कितें येतले, कोण बिल्डिंग्यो बांदतले, कितें बांदतले आमकां खबर ना अजून मेरेन. दुसरो रस्तो काडपाचो थंय प्रश्नच ना. तांकां जाय जाल्यार तेंच्यांनी विकती जमीन घेवन काडचो पडटलो. कॅनलाचो रोड ते यूज करूंक शकना. कॅनलाचो रोड जो आहा हो ओन्ली फॉर WRD डिपार्टमेंट. इन केस तेंचे जर कितें ब्रेकडावन जालें जाल्यार ताका यूज करपाक. तशें जालें जाल्यार इन फ्युचर ते आख्खे हे खाली माडेलांतले लोक जे आहा पळय हे फक्त आपल्याचो रस्तो यूज करचो न्हू, म्हणजे गांवान किल्लोच जावचो न्हू इन फ्युचर. हेका लागून वावुरता. माडेलान आनी थिवेन लोकसंख्या खूब आहा. थिवेकारांनी जागे जावचे पडटले न्हू, ती गरज पडली जाल्यार आमी जागे करतले. हो मेगा जर प्रोजेक्ट येता, मेगा प्रोजेक्टूच म्हणचो पडटलो आमकां. कित्याक प्लॉट जेन्ना 400 येतले तितून कितें कितें बिल्डिंगे येतल्यो आनी कितें येतले, लोकसंख्या कितली वाडटली खबर ना. थिवेचें स्वरूप बदलतलें. सांगलें न्हू, आयज पंचायत आहा थंय म्युन्सिपालिटी जातली. ते म्हाका खबर ना साहेबा. तो प्रश्न तुमकां मेळटा पळय तो मंत्री आमचो न्हिदला. हांवें पयलीं सांगलां आमचो जो थिवेचो आमदार आहा वो न्हिदला. हेका थिवेन जें कितें घडटा पळय तें कांय खबरूच ना. सो आमकां आमचे कडेन म्हाजे कडेन जेन्ना हे लोक येयले तेन्ना दखल घेवचीच पडटा न्हू आमकां. सो आमी ती घेतली आनी हांव ह्या माडेलकारांच्या सगळ्या थिवेकारांच्या वांगडा आसा. TCP मंत्र्या कडेन उलयले पळय तेणें केन्ना सांगलें FIR करतना? ना ऑलरेडी आपणें जेन्ना हांव फोन केलो ताका तेन्ना तेणें आपणें सांगलें किरण म्हणपालो ऑलरेडी आपणें FIR फायल करपाक लायिल्लें आहा. कित्याक इट इज अ इलिगल प्लॉटिंग म्हणून हें म्हाका तेणीन सांगलें. हें आमकांय खबर नासलें लिगल वो इलिगल तें. प्लस पंचायतीन तेंचें लायसन रिवोक केल्लें आहा. सो हे सगळे आमी ऑफिसराचे नदरेक हाडून दिल्ले आहा. ह्या मेमोरंडमान आमी सगळे नदरेक हाडून दिल्ले आहा. म्हाका दिसता येणाऱ्या काळान TCP स्ट्रिक्टली जे आपल्या कायद्यान आहा तेंच करतले. कायद्या भायर करूंक वयचे ना. कारण सगळेच कडेन बोबाळ जाता सद्या मेगा प्रोजेक्ट आनी बाकीच्या गोश्टींचो. मंत्र्यान ऑलरेडी म्हाका स्पश्ट केलें. आमची अपेक्षा आमच्या आमदारा कडसून कांय ना. थिवेकार सगळे वाजेल्ले आहा. थिवेकार ताका कसलो प्रश्नय करूंक वचना म्हणून ते म्हाजे कडेन येयले. जालो तो तेच्या नशिबान. आतां फुडें कितें तें पळोवया. फुडें जावचो ना. आमकां कित्याक पडला ताका उठोवपाचें? म्हाका कितें गरज आहा? अरे पूण म्हाका कितें गरज आहा? हांव डायरेक्ट म्हाका गरज आसल्यार हांव डायरेक्ट मिनिस्टरा कडेन वचपी न्हू. आयज TCPन कसो येयलो आमी बाय हें वचपाक जाय न्हू, रूट फॉलो करूंक जाय न्हू. 2-3 महिन्या पयलीं तुमी हेचेर आवाज उठयलो जाल्यार ना सादारण सो म्हयनो 29 तारीख हय तेन्नासून पंचायतीन रिवोक केलें तें. आनी आतां आमी हांगासर येयल्ले आनी गरज पडले जाल्यार TCP मंत्र्या कडेन वयतले. आमदाराची कितें गरज आहा हितून? आमदार ना म्हणून ते म्हाजे कडेन येयले न्हू. आमदार गांवाना तांकां. आमचो लापता आहा आमदार थिवेचो. बिल्डर भायलो काय लोकल कोण? ना तें हांव कांय नको. इट इज RM कन्स्ट्रक्शन म्हणून कोण तरी आहा. भायलो आनी लोकल जालो म्हणून फरक कितें पडलो तर? भायल्याचो आनी लोकलांचो ना. शेवटी गांवांक हो त्रास सहन करचो पडटलो न्हू. हो जावचो न्हू. कित्याक आतां इन फ्युचर कसलोच त्रास गांवच्या लोकांक जावचो न्हू, तांकां प्रॉब्लम जावचो न्हू. ताका लागून आमी प्रिकॉशन म्हणून हें सांगपाक येयल्ले. कित्याक नाल्यार मागीर बांदपाक दिता आनी रस्ते व्हडले कर म्हणटा. सो ते जावचें. पॉलिटिकल सपोर्ट बी आसा अशें दिसता म्हाज्यान सांगूनच जे भशेन आमदार मौन बाळगिला पळय हेजे जाल्ले पेपरांचेर छापून येयले. पूण आमदाराचें मौन आहा हेचेर. सो सांगू येता तोच पार्टनर आहा जाल्यार तितून नाल्यार स्पश्ट कर. हांव न्हू पळो नाल्यार स्पश्ट करचें न्हू. अरे जेन्ना आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक कसलें एलिगेशन जाता वो कित्याचेरूय आवाज उठवता तेन्ना आमदाराचो कर्तव्य न्हू तें बाबा कितें आनी कितें ना वो आपूण दखल घेता. आपूण TCPन हें काम म्हाजें नासलें. TCP कडेन येवपाचें हें काम तेजें आसलें न्हू.
इलेक्शनाक लागून बाबा घालता हो भुरग्यापणाचो प्रश्न हा. आता तुम्ही सांगले ते वचकूच ना त्याच्याकडे ते गेल्ले तेजे कडेन गेल्ले. हय हय जाल्यार तो असो म्हणून नाका आपणाकडे येऊ ना ना ते गेल्ले तेजे कडेन तेणीन उडवा उडवीची उत्तरातून धाडले तांकां जो तेजो स्वभाव आहा पळय त्या प्रमाणे आता जे थंयसर पंचायतीन जे रिमूव केले ऑलरेडी थंयसर रस्ते जे केल्ले आसा तेजे कितें ना तें म्हाका कांय आयडिया ना पूण तांकां थंय आतां इन फ्युचर आमचें कितें आहलें तो रस्तो केला बी तेजेर व्हडलें नासलें तेंच्यांनी आमची वाट यूज करून नासलो पूण इन फ्युचर आमची वाट यूज करची न्हू आनी पंचायतीन कसलेंच परमिशन दिवचें न्हू जे मेरेन तेंचे कडेन एप्रोच रोड 15 मिटर ना ते मेरेन सो आमचो सद्या विशय आहा आनी जर थिवेकार सगळे जागे जाले जाल्यार थंय मेगा प्रोजेक्ट येवपाक बंद करतले ते म्हाज्या एकल्याच्या हातीन ना सगळे येवपाक जाय न्हू सगळे जागे जावपाक ना ना आमी तसो टायम लिमीट बी ना आमी इतलें पळयतले की थंय कोणाकूच कन्स्ट्रक्शन लायसन्स कित्याक पंचायतीक इन्फॉर्म केल्लें आमकां कळटलें तशें जर जालें जाल्यार फुडलें आमच्या हातीन आहा न्हू फुडल्या लोकांच्या हातीन आहा पंचायत लोकल लोकां कडेन आसा पंचायत सद्या लोकल लोकां वांगडा कित्याक म्हणून रिवोक केलें ना तेंच्यांनी ना सद्या कन्स्ट्रक्शन बी अजून ना म्हणजे TCP मेरेन अजून तें पावोंक ना म्हणून आमी इन एडवान्स तांकां सांगपाक येयले तुमची नजर आसतली आमची नदर आसतली कित्याक हे गांवांत रावतात न्हू मातशें सुद्दां थंय कितें जाता जाल्यार या जाल्लें पेपरांचेर छापून येयलें पूण आमदाराचें मौन आहा हेचेर सो सांगू येता तोच पार्टनर आहा जाल्यार तितून नाल्यार स्पश्ट कर हांव न्हू पळो नाल्यार स्पश्ट करचें न्हू अरे जेन्ना आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक कसलें एलिगेशन जाता वो कित्याचेरूय आवाज उठवता तेन्ना आमदाराचो कर्तव्य न्हू तें बाबा कितें आनी कितें ना वो आपूण दखल घेता आपूण TCPन उलयता हें काम म्हाजें नासलें TCP कडेन येवपाचें हें काम तेजें आहलें न्हू इलेक्शनाक लागून बाबा घालता हो भुरग्यापणाचो प्रश्न हा. आता तुम्ही सांगले ते वचकूच ना त्याच्याकडे ते गेल्ले तेजे कडेन गेल्ले. हय हय जाल्यार तो असो म्हणून नाका आपणाकडे येऊ ना ना ते गेल्ले तेजे कडेन तेणीन उडवा उडवीची उत्तरातून धाडले तांकां जो तेजो स्वभाव आहा पळय त्या प्रमाणे आता जे थंयसर पंचायतीन जे रिमूव केले ऑलरेडी थंयसर रस्ते जे केल्ले आसा तेजे कितें ना तें म्हाका कांय आयडिया ना पूण तांकां थंय आतां इन फ्युचर आमचें कितें आहलें तो रस्तो केला बी तेजेर व्हडलें नासलें तेंच्यांनी आमची वाट यूज करून नासलो पूण इन फ्युचर आमची वाट यूज करची न्हू आनी पंचायतीन कसलेंच परमिशन दिवचें न्हू जे मेरेन तेंचे कडेन एप्रोच रोड 15 मिटर ना ते मेरेन सो आमचो सद्या विशय आहा आनी जर थिवेकार सगळे जागे जाले जाल्यार थंय मेगा प्रोजेक्ट येवपाक बंद करतले ते म्हाज्या एकल्याच्या हातीन ना सगळे येवपाक जाय न्हू सगळे जागे जावपाक ना ना आमी तसो टायम लिमीट बी ना आमी इतलें पळयतले की थंय कोणाकूच कन्स्ट्रक्शन लायसन्स कित्याक पंचायतीक इन्फॉर्म केल्लें आमकां कळटलें तशें जर जालें जाल्यार फुडलें आमच्या हातीन आहा न्हू फुडल्या लोकांच्या हातीन आहा पंचायत लोकल लोकां कडेन आसा पंचायत सद्या लोकल लोकां वांगडा कित्याक म्हणून रिवोक केलें ना तेंच्यांनी ना सद्या कन्स्ट्रक्शन बी अजून ना म्हणजे TCP मेरेन अजून तें पावोंक ना म्हणून आमी इन एडवान्स तांकां सांगपाक येयले तुमची नजर आसतली आमची नदर आसतली कित्याक हे गांवांत रावतात न्हू मातशें सुद्दां थंय कितें जाता जाल्यार या जाल्लें पेपरांचेर छापून येयलें पूण आमदाराचें मौन आहा हेचेर सो सांगू येता तोच पार्टनर आहा जाल्यार तितून नाल्यार स्पश्ट कर हांव न्हू पळो नाल्यार स्पश्ट करचें न्हू अरे जेन्ना आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक कसलें एलिगेशन जाता वो कित्याचेरूय आवाज उठवता तेन्ना आमदाराचो कर्तव्य न्हू तें बाबा कितें आनी कितें ना वो आपूण दखल घेता आपूण TCPन उलयता हें काम म्हाजें नासलें TCP कडेन येवपाचें हें काम तेजें आहलें न्हू Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.